एक कंपनी कालच्यान हांगा स्ट्रायक करत आसा म्हटल्यार आमचे डिमांड जे गांवचे आसात म्हणजे तरवळे वाजे आनी तिशे ह्या लोकांक कंपनीचो कांय फायदो जायनाशिल्लो म्हणून आमी थोडेशे डिमांड घेवन आयिल्ली आनी आमचेच गांवचे भावचे थोडे आसात ते हांगसर ट्रक चलयतात सो तेंचेय कितें इशू आशिल्ले ट्रका बाबतीन म्हाला बाबतीन ते सॉल्व करपा आशिल्ले आमकां प्लस कंपनी जेन्नाच्यान हांगसर इस्टाब्लीश जाली तो मेरेनच्यान पोल्युशनाचेर ह्या कंपनीन कांयच भर दिली नाशिल्ली ती आतां आमी तोय पॉयंट आमी हांगा तेंचे कडेन मांडलो आनी एक दुसरी गजाल म्हटल्यार गांवचे भुरगे हांगा काम करतात आनी जे कोण रिटायर्ड जाल्यात तेंचोय बी ते पॉयंट आमी हांगा घातलो जे भुरगे आमचे पळय डेली वेजीस आतां ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसाचेर घेतले म्हणटा घेतल्यात तांकां म्हणजे आमचेच गांवचे भुरग्यांक तिशे माझे तरवळी भुरग्यांक तेणी सॅलरीन वेटेज दिवची म्हणून आमी 15 ते 25 हजार आमच्या भुरग्यांक दिवचे अशी म्हणून मागणी केल्या तेजे नंतर आमी जेन्ना वेकन्सी जाता ते म्हणटा वेकन्सी जातकीर आमचे एक्झिस्टींग भुरगे जे आसा प्रेझेंट एक्झिस्टींग भुरगे जे आसा तेजे सकल ते तेंचे पोस्टार येतले आनी ते कंपनी अंडर फिक्स जातले अशें म्हूण ते सांगतात आनी तिसरी गजाल पेन्शनरांची ते पेन्शनरांचोय आमी डिमांड घातलो तेन्ना ते म्हणपा लागले की पेन्शनरांक जितलो अमावंट जाय वाडोवन तोय बी आमी तांकां करपा जाता फक्त तेणी आपल्याक एप्लिकेशन दिया म्हणून सांगलां ते आमी फुडें व्हरता म्हणून सांगलें सो कितले ट्रक आतां सगळे ट्रक घेता म्हणून सांगला आनी ट्रकाचे कितें आशिल्ले ते पर्सेंटेज क्लॉज आशिल्ले आमी तो डिमांड केल्लो की 25% जी क्लॉज घातला तो तेणी रिजॉल्व करचो म्हणून तो तेणी रिजॉल्व केलो आनी जशें तेंचे पयलीं चलताले नंबर वायज ते ट्रक आतां 118 आनी ते थोडेशे आनी एड जावपाचे आसा ते कंटिन्युअसली नंबर वायज चलतले सो फाल्यांच्यान ट्रान्सपोर्ट सुरू जाता हय फाल्यांच्यान ट्रान्सपोर्ट सुरू जाता सो बेकार कितले अंदाज भुरगे आसात तर तिनूय गांवांत गांवचे भुरगे मेजॉरिटी म्हणजे चडशे बेकारूच आसा म्हटल्यार वतात लेबर म्हणजे लेबरा अंडर कॉन्ट्रॅक्टरा अंडर ते काम करता लेबरर कॉन्ट्रॅक्टर आसता पळय तेच्या अंडर ते बाकी खंयच्या इंडस्ट्रीनी काम करतात बारीक धंदो करतात पण त्यात पोट चलोवपाक करतात जर ही कंपनी जर हेल्प करता आमच्या गांवच्या भुरग्यांक जाल्यार ते हांगा लागतले आनी आरवी थ्रू जर ते वचत आरवी इंजिनियरिंगाचे थ्रू जर वचत तर फर्स्ट प्रायोरिटीचेर आमच्याच भुरग्यांक चान्स पडटलो सो कालच्यान तुमी हांगा बायलो उबी आसा एक पंच येवना एक सरपंच येवना एक पॉलिटिशियन तुमकां सपोर्ट करपाक येवना सो तुमकां कितें दिसता तुमचो क्वेश्चन आतां म्हाका सांगपा म्हटल्यार खरें म्हटल्यार हांसपा येता आमी निवडून दिल्ले आसता पयलीं ते आमचे गांवचे बरी करपा दिल्ले आसता आमचो जो MLA लोकल आसा तो आमच्या लोकांक केन्ना मदत करपा येना दुसरो आमचो ZP आशिल्लो तो स्वता हांगसर तेजो क्लॉज 25%, तेजो तो शेअर आपलो पळयतालो तिसरो पंच जो आसा पळय न्ही पंच हांगाच आशिल्लो पण तो अजून मेरेन तो काल आमी इतले जाले हांगसर स्ट्रायक म्हणटा तसो जालो पोलीस आयले कलेक्टर आयलो DYSP आयलो PI सगळे हांगा हजर आशिल्ले पूण ते पंचाक एकूय जाप सुटली ना हांगा आमच्या गांवच्या लोकांनी ताका निवडून दिल्लो पूण ते गांवचे लोक आपल्याले त्रासान आसा तेंचे बद्दल आपूण कितें तरी करतलो फुडें वचून तांकां मदत करतलो हें तेणें काल हांगा करूं ना कळ्ळें सो आमकां जे निवडून दिल्या त्या पॉलिटिशियनाचो हांगा ह्या गांवांक कसलोच मदत जायना खंयच्याय लेवलाचो पॉलिटिशियन आसूं